हो जो स्पॉट आसा माडेल म्हणटा तो स्पॉट आसा त्या स्पॉटाक सुद्दां हांगा दैनावस्था जाल्ली आसा. हांगा तेच्या काळांत भितर जेन्ना प्रसाद गांवकर येयलो तेच्या काळांत भितर हांगा फुटपाथी येयल्यो जाल्यार जे डेव्हलपमेंटा हात घातले सुभाष फळदेसान ते डेव्हलपमेंट खंय तरी रखडत गेले. साळावले धरणाच्या वाल्किनी माडेल वाठारांत एक ट्युरिझम स्पॉट तयार करचो ह्या हेतान जेन्ना मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हे पयले फावट सांगी मतदारसंघात आमदार म्हूण निवडून आयिल्ले तेन्ना तांणी बोटिंग करपाच्या प्रोजेक्टाक हात घाल्लो. त्या प्रमाण ह्या कामाक सुरवात जाल्ली आनी सगळें काम 2012 म्हणल्यार पुराय जायत आयिल्लें. मात 2017 ते 2021 ह्या कार्यकाळांत ते आमदार नाशिल्ले आनी तेन्ना ह्या प्रोजेक्टाक कडेन दुर्लक्ष जालें म्हण मंत्री सांगतात. त्याच प्रमाण ही जागा आज पडीक उरून टॅक्स पेयर्सांचो पैसो खंय तरी वाया वता. हो वाठार गैरकामाक लागून वापरतात, खंय तरी सोऱ्याचो अड्डो जाला अश्यो कागाळी लोक करतात. हाचीच दखल घेवन आपूण ह्या प्रोजेक्टाचेर लक्ष घालून ताचें काम पुराय करून घेतलो म्हण मंत्री सांगतात. आमी पळयता 2012 तुमी जेन्ना आमदार जाले सांगे मतदारसंघाचे आनी तुमगे एक संकल्पना आसली की वाल्किनी माडेल हांगा खंय तरी एक बरो प्रोजेक्ट जो आसा जो ट्युरिझम हितूंतल्यान डेव्हलप करपाचो आनी त्या दृश्टीन तुमी पावलां घातलीं. तेजी नंतर तुमी स्टार्ट केलें सगळें जालें आनी 2017 नंतर मागीर जो 5 वर्सांची कालावधी गेली थंय आख्खी जो प्रोजेक्ट आसलो बाकीचे प्रोजेक्ट आसले तुगेले तेवूय स्टॉप पडले होवूय स्टॉप पडलो. आतां तुमी हेजेर कितें विचार करतले बाई परत एकदां? 2012 म्हणजे खुबशे प्रोजेक्ट हांवें पायपलायनीनी दवरले. त्या वेळाचेर हांगच्यान सुरवात केली जर जायत जाल्यार सांगे हो एक इको टुरिझम किंवा हेरिटेज टुरिझम किंवा आमकां एडवेंचर टुरिझम, थ्रिलिंग टुरिझम अशे कॉन्सेप्ट घेवन आमी वचपाक पळयताले. सांग्यार एक ब्युटिफूल डॅम आसा. त्या डॅमाच्या शेजाराक आमचें बॉटनिकल गार्डन आसा. वन एंड ओन्ली वन बॉटनिकल गार्डन इन गोवा. फक्त डॅम आनी बॉटनिकल गार्डन पळोवपाक ट्युरिस्ट येवचे ना जाल्यार ताका एक कॉम्प्लिमेंट करपाक सायडीन आनीक सायट्स जाय. हो विचार करून हांव जेन्ना माडेलाचेर गेलो तेन्ना माडेलाक म्हाका दिसलें की बीच आसा पूण तो तांबडी मातयेचो बीच असो दिसता. म्हणजे बीच न्ही तो, जे बॅकवॉटर ऑफ सालावलीम डॅम हातूंत भरता. हांवें कितलें चिंतलें की इंजिनियरांक घेतलें आनी एक बरो प्रोजेक्ट केलो. सादारण ते 1.5 किलोमिटराचेर रिटेनिंग वॉल घालून तें उदक वयर स्प्रेड जाता तें थंय हाडयलें. त्याच्यामुळे एक आर्टिफिशियल समुद्र जो जाता एक सक्सेसफुली इतलो ब्युटिफूल स्पॉट तो केलो. आनी ताच्या नंतर त्या तेज्या किनाऱ्याचेर कितें केल्लें म्हणजे हें आशिल्लें की मँगो हें आसात न्ही कलमां ती सॅपलिंग्स लावपाची. एक सादारण 300 मँगो सॅपलिंग्स त्या एंटायर एरियेक लायले आनी तातूंतल्यान एक 7-8 वर्सांनी त्या आंब्याची झाडां वयर पावलीं. एक म्हणजे सकयल कूल वातावरणांत भितर जी भुरगीं डॅम पळोवपाक येता, जी भुरगीं बॉटनिकल गार्डन पळोवपाक येता ती माडेलांत वता. थंय तांकां खेळपाक बागडपाक किंवा जेवण रिफ्रेशमेंट कितें तें त्या झाडां पोंदाक रावन करपाक मेळटा. सो म्हाका एक ट्युरिझम सर्कीट करपाक जाय आशिल्लें आनी तातूंतल्यानच आमी ट्युरिझमा खातीर परत बुडबुड्या तळी घेतली आनी थंय डेव्हलपमेंट करपाचे टेंडर काडले. हे सगळे टेंडर म्हणजे हातूंत भितर काडले. एक दत्तगुंफा म्हणटा ती 2.5 कोटीचो, आमचे बुडबुड्याची तळी 2.5 कोटीचे, हेय माडेलाचे म्हणजे सादारण 2-2.5 कोटीचे. अशे प्रोजेक्ट कित्याक घेतिल्ले की एक ट्युरिस्ट जो आहे ताका सादारण ते एक दीस एंटायर एरिया भोंवून सगळे ज्यो सायट्स आसात त्यो एक्सप्लोर करपाक मेळटल्यो. 2017 दुर्दैवान हांव आमदार जालो ना आनी ताच्या नंतर ह्या सगळ्या प्लॉटांची वाट लागली. ज्या जाग्याचेर हांव आमराई करपाक पळयतालो थंय पेवर्स आयले. ताजी जागा पेवर्सान घेतली. शॉर्टकट सगळे जाले आर्टिफिशियल. आमी पळयताले की दत्तगुंफा भितर म्हणजे खूब प्रोजेक्ट आशिल्ले की ती तळी बांदून काडपाची. तातूंत भितर एक ताका पौराणीक इतिहासीक एक स्वरूप दिवपाचें. ताजे नंतर हें पवित्र वॉटर आसा, होली वॉटर आमी म्हणटात, त्या होली वॉटरान भितर कोणी देंवप ना त्या तळयेन. सकयल वचून एक आमी हें करपाक जाय आशिल्लो की स्विमींग पूल एक ल्हान जे ट्युरिस्ट येतात तांकां ह्या तळयांत न्हांवून दिसता कारण ते होली वॉटर तें दिसताचें हें आसा पळय न्ही पवित्रता ती नश्ट जायनासतना तेंच उदक सकयल वचून एक गोगोटायत म्हणजे एक वॉटरफॉल तयार करपाचो आनी ताजे नंतर एक स्विमींग पूल करपाच्यो. अश्यो सगळ्यो संकल्पना दत्तगुंफा करता आसतना दत्तगुंफा म्हणटा तें उदक न्हंयच्या धडेर तें टेंपल आनी केन्ना केन्नाय तें टेंपल अर्दें बुडटा. ह्या वेळाचेर ताजें सायडीन ब्युटिफिकेशन करून म्हाका अशी एक सायड करपाक आशिल्ली की फेसाळलेल्यो लाटा वेल्यान आयले नंतर
म्हाका एक बोल्डर्स थंय घालपाक आशिल्ली. हें सगळें हांवें इस्टिमेटान घालें, पूण एग्जिक्युशना वेळार 2017च्या नंतर एग्जिक्युशन जालें, सगळें सिमेंट कॉन्क्रीट जंगल जालें आनी तातूंत भितर म्हज्या मना सारकें जालें ना. सो आयज हे सगळे प्रोजेक्ट परत एक फावटी रिव्यू करपाची गरज आसा. आमी पळयतात की आमी खूब कश्ट घेता हातूंत भितर. आज आमी कुणबे विलेज म्हणटा ती हांगा हाडली आसा, ती साकारता. तुमी केन्ना वचून पळोवपाक जाता. इतली ब्युटिफूल कुणबे विलेज जातली, एक कुणबे हँडीक्राफ्ट. तातूंत भितर आमचे आर्टिजन्स जे गांवांत भितर ग्रामीण भागांत भितर जे आर्टिजन्स आसतले, कोण सान्नी बांदता, कोण मल्ल करता, किंवा कोण वखद विकता, कोण म्हणजे आयुर्वेदीक झाडपाल्याची वखदां, किंवा अशे जे आमचे पारंपारीक वेवसाय आसात, त्या वेवसायाक एक थंय जागो मेळचो. कुणबी साडी विणपाच्यो, किंवा कुणबी बॅग्स विणपाचे, किंवा आमचे शॉल्स किंवा जॅकेट्स हाचे ट्रेनींग दिवपाचें, आनी तातूंतल्यान ही विलेज मुखार व्हरपाची, जाणे करून पर्यटक येतले. सो पर्यटकां भितर एक नवी हें मेळटली. म्हजो फुडलो प्रोजेक्ट आसा तो म्हणजे वेलनेस सेंटर. हांगा बरे रीच ट्युरिस्ट जर आयले जर जाय जाल्यार हांगा इकॉनॉमी वाडपाक शकता. म्हणून वेलनेस टुरिजमा भितर आयुर्वेदा, होमिओपॅथी किंवा नॅचुरोपॅथी, तातूंतल्यान मसाज किंवा बाकीचे पंचकर्मा, अशे तरेचे हे आमचे पारंपारीक जे वेलनेस आसा ताजेर सादारण 30 कॉटेजीस घालपाच्यो. अशें हांगा सादारण धरणाच्या शेजाराक आमी सादारण 200 लोकांक एकोमोडेशन करपाचो प्रयत्न आसा. सो ह्या हातूंतल्यान थोडे प्रोजेक्ट म्हणजे मुखार गेल्ले आसात आनी ते फुडें वचपाक जाय. तुमी म्हाका प्रश्न विचारिल्लो तो माडेलाचो स्पेसिफिकली. ह्या माडेलाचेर आमकां परत एक फावटी हांव आतां उलयलां हांचे कडेन, आमच्या WRD मिनिस्टर आनी हांचे कडेन, की माडेलांतलो प्रोजेक्ट परत आमकां रिवायव करपाक जाय आनी जी म्हजी पयलींची संकल्पना आसा ती राबोवपाक जाय. आमी सांगे मतदारसंघाच्या माडेल जे वालकिणी आसा थंय आसा, आनी वालकिणी आमी पळयतात की हांगा एक 2012 सुभाष फळदेसाय जेन्ना पयलो आमदार सांगे मतदारसंघाचो जालो, तेन्ना तेज्या संकल्पनेंतल्यान हांगा एक ट्युरिजम स्पॉट करपाचो किंवा बोटींग करपाचें ही जी व्यूहरचना आसली ती तकले आयिल्ले कारणान तेन्ना WRDच्या हितूंतल्यान जो प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट हांगा माडेल म्हणटा ते वालकिणी हांगा प्रस्थापीत करपाचो थारायलो. आनी तेजे नंतर कामाक सुरवात जाली. हांगा कॉन्क्रिटीचो हांगा आमी पळयतात की कंपावंड उबो जालो, आनी हांगा बोटिंगे खातीर हांगा स्टेप्स बांदले, सगळें जालें, सगळें हें जाल्लें, सोपस्कार सगळें पूर्ण जाल्लें. आनीक तेजी मनाक एक आसलें की हांगा जे ट्युरिस्ट येता, ट्युरिस्ट कशे पद्दतीन येतले की हांगा डॅम आसा सावलावलीचे, आनी गोंयांक भितर फर्स्ट एक बॉटनिकल गार्डन आसा. हेजो संगमाचो आस्वाद घेता आसतनीच बुडबुलटळे आसतले, किंवा मैनापी धबधबो आसतलो, किंवा सावरी धबधबो आसतलो, किंवा बाकीचे बुडबुळे हे दुसरी जी आसा दंतगुफा आसतली, हो सगळो सांगेक हितून भितर आमी ट्युरिजम स्पॉट पळयता. आनी त्या ट्युरिजम स्पॉटा खातीर हांगा जितलो वाव आसा तितलो वाव दिवपा खातीर सुभाष फळदेसायान यत्न केल्ले, प्रयत्न केल्ले. आमी पळयतात की हांगा बोटिंगे खातीर जेन्ना हें केलें तेन्ना 2012 हो पूर्ण जावपाक येयलो तेन्ना सुभाष फळदेसाय 2017च्या इलेक्शनाक ताका घर बसपाक पडलें, हार पत्करची पडली, आनी नवीन आमदार म्हणून हांगा प्रसाद गांवकाराची नेमणूक जाली, आनी ह्या मतदारसंघाचें नेतृत्व जें आसा तें प्रसाद गांवकाराच्या हातीक दिलें. पूण 2017 नंतर 5 वर्सां जी काडलीं 21 पर्यंत, ती 21 पर्यंत 5 वर्सांचो कालावधी जर पळयत जाल्यार जे डेव्हलपमेंटा हात घातले सुभाष फळदेसायान ते डेव्हलपमेंट खंय तरी रखडत गेले. बुडबुळ्याची तळयेचें सौंदर्यीकरण आसलें ट्युरिजमाच्या अंतर्गत तें सुद्दां ते बांकडे बीन सगळे पाड पडून गेल्ले आसा, तळयेची दुर्दशा करून उडयल्ली आसा. तशेंच हो जो स्पॉट आसा माडेल म्हणटा स्पॉट आसा त्या स्पॉटाक सुद्दां हांगा दैनावस्था जाल्ली आसा. हांगा तेजे काळांक भितर जेन्ना प्रसाद गांवकर येयलो तेजे काळांक भितर हांगा फुटपाथी येयल्यो, हांगा कॉन्क्रिटीचें सगळें हें जावपाक लागलें. आनी जी सुभाष फळदेसायाची संकल्पना आसली आनी तेज्या तकल्यांतल्यान साकारली हांगा आमराई जावपाक गेले, आंब्याची झाडां हांगा लागपाक जाय आसलीं. जवळ जवळ 200 झाडांची तेजी हांगा जी झाडां लावपाची ते आहले तकल्यांक आसलें, पूण तिवूय जालना. आनी ह्या स्पॉटाक भितर हांगा अनैतीक प्रकार घडपाक लागले. आनी तेजे नंतर जी मेन गेट आसा ते मेन गेटीक हांगा ताळे लावपाक गेले आनी सील मारलो की हांगा कोणीक येवपाक जायना, खंयचो ट्युरिस्ट हांगा येवपाक जायना. तेजे नंतर 5 वर्सां अशींच गेलीं, काबार जालीं, पूण डेव्हलपमेंट हो हांगा दिसून येयलो ना. फक्त हांगा एक जालें की डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना आसलो तेन्ना हांगा जे अनैतीक प्रकार जाता तेका लागून आळा गेलो आनी टोटली बंद जालें. आनी तेजे नंतर हांगा ज्या पद्दतीन झाडां वाडलेलीं आसा, ज्या पद्दतीन हांगा WRDन कोट्यांचो हांगा खर्च केल्लो आसा, हो जो टोटल प्रोजेक्ट जो आसा तो प्रोजेक्ट आसा 3 कोटींचो आसलो.
हो खंय तरी आयज वाया गेल्लो आसा पयसो जे आसा तेवो खंय तरी फुकट गेल्ले आसा. आमी आयजच जे सांगे मतदारसंघाचे आमदार जे 2017 नंतर 21 निवडून येयले ते आसले सुभाष फळदेसाय आनी आयज ते गोंय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री म्हणून आसात. ताका आमी आज पर्सनली वचून मेळ्ळे, इन गोवा स्पेशल मेळ्ळे आनी ताका विचारलें ह्या प्रोजेक्टा संदर्भांत तुजी पावलां कितें आसतलीं. तेणें इमिडिएटली WRD कन्सर्न जे ऑथॉरिटी आसा ताका फोन केलो आनी हो प्रोजेक्ट बंद कित्याक आसा हेजे चवकशी केली. तेन्ना सांगलें तेणी की हांगा परत एकदा आमराईची झाडां किंवा जे पर्यटक येतले, जे गोंयचे भायले आसतले, जे आमचे फॉरेनर जे पर्यटक आसा तांकां हांगा खंय तरी जेन्ना डॅम येता तेन्ना डॅमार भोंवता किंवा दुधसागरार वयता किंवा बुडबुलटेरी वयता तेन्ना हांगा खंय तरी रेस्ट घेवपाक मेळटा. आनी तुमी फाटल्यान पळयता सुंदर अशें वातावरण, सुंदर अशें नयनरम दृश्य जें आसा तुमकां दिसून येता हें सालावलीच्या डॅमाचें आसा. आनीक तुमी पळयतात की हांगा जें उदक जें भरलेलें आसा हांगा बोटींग जर जाल्ली जाल्यार रेव्हेन्यू जो आसलो गोवोरमेंटाक हो रेव्हेन्यू मेळटा आसलो तोवूय रेव्हेन्यू खंय तरी उदकांत बुडलेले दिसून येता. हांगा लक्ष दिवपी आमदार जाय आनी आमदार जाले म्हण जायना, आमदाराची संकल्पना आसपाक जाय आपूण ह्या मतदारसंघाक कितें करपाक शकता आनी ते लोकां खातीर किंवा ट्युरिजमा खातीर फायदेशीर ठरपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना काम करता तेन्ना तो आमदार आसा. 2017 ते 2021 ही 5 वर्सां जर पळयत जाल्यार सांगे मतदारसंघाक हांगा अक्षरशः अवकाळी येयल्ल्या भशेन जाल्लें आसा. खंयचोच प्रोजेक्ट जो आसा तो कंप्लीट जाल्लो ना. एक म्हणटात खंयचो आमदार जेन्ना येता, खंयचे आमदार जेन्ना प्रोजेक्टा हात घालता तेन्ना तो प्रोजेक्ट दुसरो आमदार येता तेन्ना तो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाचो आसता. श्रेय ह्या पयलींच्या आमदारा बरोबर दुसरो जो आमदार येता उद्घाटन फीत कापता तेन्ना तेकाय वयता. नाल्ल फोडटा एक आमदार, जर उद्घाटन करता दुसरो आमदार जाल्यार हे दोनूय आमदाराक क्रेडीट वयता. हें अशें पळोवन हें प्रोग्रेस करप आसता. डेव्हलपमेंट हो मतदारसंघाचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जाता. सरकारचो पयसो अशी जेन्ना प्रोजेक्टां लायता तेन्ना हे प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय, हे प्रोजेक्ट लोकार्पणाक वचपाक जाय आनी हेजो आस्वाद जो आसा तो आस्वाद पर्यटकांक घेवपाक मेळपाक जाय. तरच अशे प्रोजेक्टाचें खंय तरी एक मुल्यांकन जावपाक शकता. आमदाराचें आतां आमी मिनिस्टराक विचारलें, सुभाष फळदेसाय तेणी सांगलें आसा आपूण ह्या हितून भितर जितलें जाता तितले बेगीन WRD कडेन बैठक घेतलो. WRD मिनिस्टराक आपूण ह्या संदर्भांत चर्चा करतलो आनीक हांगा आमराईची झाडां किंवा ट्युरिजमा संदर्भांत ज्यो सुविधा जाय, ज्यो ट्युरिजमाक आकर्शीत करता अशी सुविधा हांगा पूर्ण करपा खातीर हें करतलो. हांगा जर ह्या प्रोजेक्टा पळय जाल्यार हांगा आतां परत एकदा हांगा सेक्युरिटी आसले तेवूय सेक्युरिटीन तांकांय काडलेले आसा. तेच परस हांगा ज्यो रातची पार्टी ज्यो चलता, अनैतीक प्रकार जे हांगा चलता ते जर पळयत जाल्यार हांगा खंय तरी आळा बसपाक जाय. हांगा असो जागा आसा रानांतल्यान येवची पडटा आनी हे भितर एक 1/2 किलोमिटर वाट जाल्ले कारणान हांगा जंगलमय वातावरण आसा. ताका लागून हांगा खंयचे अनैतीक प्रकार किंवा जे जीव घेणे घातक अशे प्रकार घडपाक शकता. हांगा जर तुमी पळयत जाल्यार बियरीच्यो बाटल्यांचो हांगा सांचो पडलो आसा. हांगा रातच्यो पार्टी जाता आनीक पार्टी केल्यो म्हण जायना, पूण केल्यो हेका कांयच ना, पूण हांगा बाटली ज्यो आसा त्यो फोडलेल्यो आसा, बाटली ज्यो आसा उडयल्ल्यो आसा, हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटाच्या उदरगतीच्या पावलान जर लक्ष दीत जाल्यार अशे हे प्रोजेक्ट जे आसा ते पूर्ण जावपाची अत्यंत गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.